देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक देवाची कृपा परतून आमकां बोपय सक्रांतीच्या आराधन करच्याक सांगाता मेळयता. आमच्या कंताराच्या बुकांत दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां हातूंत पान नंबर 150 कंतार नंबर K12 आमी काडया. हिम नंबर K12 ऑन पेज नंबर 154. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका पवित्र आत्म्या ह्या गिताद्वारे सम्या जेजूक बोपय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया
स्वर्गां तुका जेजू होगळाव तुका जेजू जय जय तुका जेजू सुदी तुका जेजू आराधन तुका जेजू पदवी तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाखणता तुका जेजू होगळशिता तुका जेजू गायता तुका जेजू तुझे नाव उंच उबारता जेजू तुझे नावाक महिमा दिता जेजू तुझे नाव परगडता तुका समिया जेजू मान तुका समिया जेजू नमान तुका समिया जेजू नमस्कार तुका समिया जेजू बरणी तुका समिया जेजू हालेलुया होजान्ना हालेलुया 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 बोपोई सक्रामेंतीचें आराधन करचें केदें वर्तें भाग देव कितलो व्हरतो सर पदवीदार सर सत्यवंत सर वस्तू आमकां वदकसून तसो दिता आमच्या जिवितांत जैत तोच लाभयता आमची बरी भलायकी तो आमच्या जिविताचो संतोष आनंद तो सासनीक जिवीत तो जावन आसा तसो देव आमच्या खातीर भोव पवित्र सक्रामेंतांत एका वोंड्या रुपार आमकां तो दिसता आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसता गोवांचो धवो वोंडो पूण आमच्या आध्यात्मीक दोळ्यांक दिसता सर्गा संवसाराचो रचणार पोसणार आनी सांबाळणार ताच्या देवपणांत आनी ताच्या मनशापणांत हजर आसता आसतना आमी ताचे तावन हर एक कुरपेचो शिवर अनुभव करनासा तर समिया जेजू लागीं आमी उलोवया एक गीत आमी गावया P3 ऑन पेज नंबर 194 हेम नंबर P3 ऑन पेज नंबर 194 जेजू जेजू म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार समिया जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करया आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या कामाच्या जाग्यार आमच्या वेपार वैवटांत आमच्या जिविताच्या सर संगतींनी जेजूक आमी स्वागत करया जिवितांच्या कश्टांचेर तो आमकां जैत दितलो आमची सर पिडा शिडा गूण करतलो आमच्या सर तत्वार पयसकन भरोवन ओमतोच्या मापान हर एक आशिर्वाद आमच्या जिवितांत तो आसा करतलो तर जेजूक आमी आपोवया जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव मुक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव मुक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार उलोवया आमी जेजू लागीं ताका वेंगोन धरया आरावन धरया आमची सगळीं दुखां ताका आमी सांगया हर एक कश्ट अनवरां ताच्या पांया तळा समर्पण दिवया शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ फुटुल्लें शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ फुटुल्लें उण्या पावार्थ्यांक तुवें वाचयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवसो उण्या पावार्थ्यांक तुवें वाचयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव मुक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार मागे आमी समिया जेजू पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमकां जावच्या आमच्या जिविताचो ससना बदलच्या पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव आमकां जावच्या जैत देवसरान तुकाच नाडतना जेजू तुवें जिखून दाखयलें जैत देवसरान तुकाच नाडतना जेजू तुवें जिखून दाखयलें म्हजेर पातकांची मोडां मानतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो म्हजेर पातकांची मोडां मांडतना जेजू म्हाका तुजेर भरवसो जेजू जेजू
म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजें दरबार चलय म्हजेर तुजें दरबार हालेलुया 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 येसू मिया जेजू चलय म्हज्या काळजाचेर तुजें दरबार चलय आमच्या कुटुंबांनी तुजें दरबार सगळ्या संवसाराचेर मनशा कुळाचेर तुजें दरबार चलय कोरोना व्हायरस ह्या खरगातां तूं आमकां निवार हर एका पिडेशिडेतान हर एका तात्वरांतान हर एका समस्यातां तूं आमकां निवार सगळ्या मनशा कुळा तूं बचाव कर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पास्कांच्या काळार आमी आसा आमी बेगीनच समिया जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमी आचरशितले आनी ताच्या उपरांत 50व्या दिसा पेंतेकॉस्ट पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचें फेस्त आमी आचरशितले देखून ह्या दिसांनी चड आनी चड आमी पवित्र आत्म्या विशयांत नियाळ करन आसा इजाया प्रवादिच्या बुकांत 11व्या वस्वरांत 2ऱ्या वळीर आमी वाचता आयजाया चॅप्टर 11 वर्स 2 सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो हांगासर पवित्र आत्म्याच्या त्या देण्या विशयांत आमी वाचता पवित्र आत्म्याची देणी आमी म्हणटा 7 म्हणून आमच्या नियाळाक पवित्र आत्म्याची देणी असंख्यात म्हणयेत मेजूंक ती जायनात पूण आमी आमच्या नियाळाक आमच्या आध्यात्मीक जिविताक 7 देणी म्हणून आमी उल्लेख करता आनी पयलें देणें जावन आसा विजडम जाणवाय दुसरें जावन आसा अंडरस्टँडींग समजणी तिसरें जावन आसा बूध बाळ या बूध म्हणजे कावन्सल चवथें जावन आसा मायट ऑर फॉर्टिट्यूड आमी म्हणटा सकत पदवी वा धैर्य पांचवें जावन आसा नॉलेज गिन्यान वा शाणेपण सवें जावन आसा फियर ऑफ गॉड देव भिरांत सातवें जावन आसा पायटी म्हणजे देव भक्त अधिक वर्तें देणें जावन आसा जाणवाय विजडम आनी ताच्या उपरांत सर देणी वळटात आज आमी नियाळ करता दुसरें देणें अंडरस्टँडींग म्हळ्यार तूं म्हाका समजताय गी म्हणटा आमी डू यू अंडरस्टँड तूं म्हाका समजताय गी समजणेचो आत्मो थोड्या वर्सां आदीं म्हज्या भावान दोहाकाटार काम करता तो ताणें म्हाका ॲपल कंपनीचें आयफोन दिलें बेस्ट आयफोन तें हातांत घेता आसतनाच म्हाका बगलें भारी मोलादीक हें फोन आनी मात न्ही तें हेरां फोनांत इतलें सुलाभ न्ही सलीस न्ही तें वापरूंक कित्याक आमची एंड्रॉयड फोनां आमी वापरता बेगीच आमी वापरूंक शकता आनी एक पटीन ते आयफोन शिकल्या उपरांत तेंय आमकां सुलाभ जाता पूण तें घेता आसतनाच म्हज्या हातीन धरूंक हांव थोडे पटीन कावजेलो लोक कितें म्हणटा कोणा म्हण इतलें मोलादीक फोन आनी मात न्ही तें वापरूंक हांवें शिका जाय सकास देखून हांवें तें बगलें कसो दवरचें आसलें म्हाका न्हू पवित्र आत्मो आमकां अभिशेक करता आसतना पवित्र आत्मा आमचे भितरच आसा बाप्तिस्मा वेळारच आमकां पवित्र आत्मा मेळ्ळा परतून आमचे थंय आसल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेक आमी जागयलां आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमी जागयल्ल्या वेळार म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल आमी जियेल्ल्या वेळार मार्गदर्शनाकाल जियेल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या कृपेकाल आमी जियेल्ल्या वेळार ही देणी आमचे थंय वळटात मात न्ही आमी ती वापरूंक सुरू करता जाणवाय पवित्र आत्म्याचे देणे आमी वापरचें अंडरस्टँडींग समजणी चड आनी चड तें वापरल्या तितलें आमी पवित्र आत्म्याच्या त्या देण्या समजणेच्या त्या देण्यात आमी चड आनी चड गूण जाता
भावान म्हाका तें मोबायल फोन गिफ्ट जावन देणें जावन दिल्यार पावना, हांवें तें वापरूंक जाय. चड आनी चड वापरल्या तितलें तें म्हाका एप्पल फोन वापरूंक सलीस जाता. लोक कितें सांगता तें मुख्य न्ही, आनी कोण कितें सांगता तें म्हत्वाचें न्ही. बगार हांवें तें देणें म्हज्या जिवितांत बरें करून वापरूंक जाय. त्याच रितीन पवित्र आत्मो आमकां दिता तें देणें समजणीचें आत्में. समजणीचें देणें म्हळ्यार अंडरस्टँडींग. कितें समजोवचें? देवा विशयान समजोवचें आनी लोकां विशयान समजोवचें. देवा विशयान समजोवचें म्हळ्यार दैवीक कितें म्हूण समजोवचें आनी लौकीक कितें म्हूण समजोवचें. जाणवयाच्या आत्म्यांतल्यान आमकां समजणी वाळटा आनी चड आमी समजून घेता दैवीक सतां कितें जावन आसात आनी आमच्या जिविताचो उद्देश कितें, आमच्या जिविताचो शेवट कितें, आनी हांवें म्हज्या जिवितांत कितें हांवें तें जोडूंक आसा. वॉट आय मस्ट अकम्प्लीश, म्हणजे म्हज्या जिविताचें मिसांव कितें. देखून आमी समजोवचें देवाचें काळीजच. कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 2 वचरांत 16व्या वळीर देवाचें उतर म्हणटा, कोणाच्यान सर्वेस्पराचें मौन समजोव येत, कोण तो ताका बोध सांगतलो. आनी उपरांत सांब पावल अपुर्बेचें उतर सांगता, आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मौन लाभलां. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. कोणाच्यान सर्वेस्पराचें मौन समजोव येत, कोण तो ताका बोध सांगतलो. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मौन लाभलां. मोगाचें देवाचें मौन आमी समजल्ल्या बरीं आसा की कॅन वी अंडरस्टँड द मायंड ऑफ God, the heart of God, the plans of God. Yet, when we are anointed with the Holy Spirit helps us to understand the heart of God. पवित्र आत्मस आमचें तें ताणें दिवचें तें देणें उर्जीत करूंक मोगाचें आमकां कृपा दिता. सांब पावलाक तसलो एक विशेश अनुभव जालो. देखून तो आमकां म्हणटा फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत 2 वचरांत 5व्या वळीर, क्रिस्त जेजूचें मौन तुमचें मौन जावं दी. तुमचें मौन क्रिस्त जेजूचें मौन जावं दी. जो हांव सवांजेल 16वा वचर 13व्या वळीर स्वामी जेजूस आमकां म्हणटा, स्वता पवित्र आत्मा तुमचें तें आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण परिपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. मात न्ही जें कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. केदें व्हर भाग आमच्या मोगाचें पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागल्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका काल, पवित्र आत्म्याच्या कुरपे काल, पवित्र आत्म्याच्या त्या सावळेंत त्या वेंगेंत आमी जियेल्ल्या वेळार तो पवित्र आत्मा आमकां समजणेचो आत्मो दिता. समजणेन आमचें जिवीत तो फुडें सारशें करता. आमकां संपूर्ण सताक, परिपूर्ण सताक आमकां व्हरता. चड आनी चड आध्यात्मीक वाडावळ आमकां फावो करता. मात न्ही आमच्या जिवितांत कितें घडोवंक आसा, कितें घडचें आसा त्या विशयान ती आमकां सत्राय सांगून आमी बरी थाराय आमी आमच्या जिवितांत करीशें करता. पवित्र आत्मो आमकां आनी एक समजणी दिता. रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 8व्या वचरांत 20 आनी 6 वळीर तावन आमी वाचता, आमी कितें आनी कशें मागा जाय म्हणून आमकां कळीत नासल्या वेळार तो पवित्र आत्मा आमकां असली समजणी दिता की आमच्या आत्म्यातय देवाच्या आत्म्याक थंय एक जावन खरगीच्या देवा बापा लागीं मागोवंक आमकां शिकयता. पवित्र आत्मा सभार रितीन मोगाचें आमकां समजयता. तर मोगाचें ती समजणी जोडून घेवंक आज आमी विशेश रितीन पवित्र आत्म्या लागीं मागया. आमी सगळीं दोळे धांपया आनी आतां हांगासर पवित्र आत्म्याचें गीत गायत आसतना मोगाचें आमी पवित्र आत्म्या लागीं मागया. पवित्र आत्मो देवाचो सांतीसीम त्रिंदाचेचो तिसरो जण, तो एक व्यक्ती म्हज्या बरेन तुज्या बरेनच तो आमकां आयकूंक आशेता, आमच्या लागीं संबंद दवरूंक आशेता. आमकां ताची वर्ती देणी आनी त्या देण्या पैकी वर्तें देणें समजणीचें देणें तो आमकां दिवंक आशेता. तें आमी स्विकार करया. गायत आसतना हें गीत J17 ऑन पेज नंबर 140. बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत कुरपेची सर. पेज नंबर 140 हिम नंबर J17. कुरपेच्या आत्म्या भरमोच्या काळसा कुरपेची सर. बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोच्या काळजान कुरपेची सर.
सारक्यासो म्हाका केलो तुज्या त्या मोगान म्हाका भरलो तुझ्या सारक्यासो म्हाका केलोय तुझ्या त्या मोगान म्हाका भरलोय बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कृपेची झर बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कृपेची झर तुझ्या त्या सक्तीन संसार रचलो तुझ्या त्या उतरान जिवीत दिले तुझ्या त्या सक्तीन संसार रचलोय तुझ्या त्या उतरान जिवीत दिले बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कृपेची झर बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कृपेची झर पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी मागया सगळ्या संवसारा पासत सगळ्या मनशा कुळा देवान ह्या कोरोना व्हायरस खरगाता निवारच्या पासत मागया सबार जाणां आमच्या गांवांत मातनी शहरांनी विविध देशांनी कोविड-19 पिडे वरवीं आस्पत्रेंत आसात ICUंत आसात तांचे पासत आमी मागया मेटिल्डा म्हणल्यार भयणी पासत आनी तिच्या कुटुंबा पासत बहरेनांत आसात तांचे पासत आमी मागया मेटिल्डा बारेटो 70 वर्सांची विशेष तापांत आसा तशेंच तिची धूव जसिंता मातियास 50 वर्सांची तिकाय ताप आसा वय तांच्या पासत आमी मागया समियांचेचो बेगीनच तांकां तूं गूण कर ऑलवेन आनी आयरीन कोविड-19 वरी कश्टान आसात जुलियाना वाज आनी फेलिक्स वाज तांकांय कोविड-19 पॉल डिसोजा म्हणलो भाव मास्कटांत ICUंत आसा वेंटिलेटराचेर आसा ताणें बेगीनच गूण जावन घरा फाटी येवच्या खातीर मागया बॉम्बेंत आन्सी डिमेल्लो म्हणलो भाऊ कोविड-19 वरी ICUंत आसा सबार जाण फोन केला तांची नांव हांवें सांगची ना कांबळ्यान म्हाका नाम हर एकल्या खातीर मागया सगळ्या संवसारभर कोविड-19 वरी कश्ट जाता सबार जाणांक काम ना सबार जाणांक कामाच्या जाग्यार अर्दो सांबाळ मेळना आसा सबार जाणांची कामां अर्द्यार उरल्यान तांच्या काजाराचें कार्य या घरबांदचें कार्य या आपल्या मोगाच्या मनशां वचून मेळचें या दुसऱ्या देशाक वचून थंयसर सेटल जावचें नवें काम सोदचें इंटरव्यू करचें जायतीं कामां अर्द्यार उरल्यान सर परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आमी मागया 10वी परीक्षा PUCची परीक्षा ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी सबार जाणां परगांव वचूंक इंग्लीश टेस्ट बांदून आसात OET ऑर IELTS समेस्त परीक्षांनी तांणी यशस्वी जावच्या खातीर आमी मागया लेरॉय आनी एलरॉय जवळी काजर जाल्यात तांच्या बायले भुरग्यां पासून मागया आनी दोगांयकी कुटुंबांत बरें काम आनी आर्थीक आशिर्वादा पासत आमी मागया जुलियाना आनी वालेरियन तांकां प्रॉपर्टीचे समस्या आसात पुत्तुरान ते समस्या इत्यार जावच्या खातीर मागया स्मिता ऑलविन आनी तांच्या भुरग्यां पासत ही मागया आमी मागया एंटनी आनी अनिता पासत तांच्या भुरग्यां पासत आविना पासत आरविन आनी अल्झिना पासत तांच्या कुटुंबाच्या सर संद्या पासत आमी मागया आरोना पासत आमी मागया एंटनी आनी अनिता आनी ताच्या भुरग्या कॅनोटा पासत आमी मागया सर आमचे त्या सवा सक्रामेंतल्या जेजूक आमी समर्पण दिवन पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर अत्रे गान आमी गावया मोडा मोगान तुवें पुताक धाडलो रगत वारोन तुवें मनशाक राखलो व्हडा मोगान तुवें पुताक धाडलोय रगत वारोन तुवें मनशाक राखलोय बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजान कृपेची झर बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भर
भरमोज्या काळजान कुरपेची सर. थोडा अत्रेकान आमी मागया, थोडा ताणेन आमी मागया सगळ्या संवसाराचेर मनशा कुळाचेर देवाचो पवित्र आत्मा नव्यान देवान येवन दी. सगळ्यांनी समिया जेजू थंय भावार्थ जोण घेसे, साल्वासांव जोण घेसे. आत्म्याचे रूप घेऊन सदा सासाय, दैवीक सक्तेन तू आमकां राखता. आत्म्याचे रूप घेऊन सदा सासाय, दैवीक सक्तेन तू आमकां राखताय. बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोज्या काळजान कुरपेची सर. बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोज्या काळजान कुरपेची सर. दोन्ही हात वर करून मागया. बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोज्या काळजान कुरपेची सर. बापाच्या काळजान कुरपेची सर. भरमोज्या काळजान कुरपेची सर. तकली बागावन बोपोई सक्रामेंतल्या जेजूचे आशीर्वाद आमी जाणून घेवया. समिया जेजू आशीर्वाद घाल बोपोई सक्रामेंतान सगळ्या मनशा कुळाचेर. ह्या कोविड-19 खरगातावन मातनी हरी एका पिडेशिडेतावन, हरी एका समस्यातावन, हरी एक अर्थीक अडचणेतावन तूं आमकां निवार. तुजे आशीर्वाद, तुजें बेसांव सगळ्या मनशा कोळ तुजे थंय सोडवण जावन घेवन दी, बाच्यावी जावन घेवन दी आनी आशिर्वादां जावन घेवन दी. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे हृदयश जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मिस भेटयता फादर स्टीवन फेर्नांडीस कल्याणपूर तावन, सेलीन डिसोजा बेलतांगडी तावन, मेरिल डिसोजा दहिसर तावन, मेल्चिया डेस फेराओ बिजय तावन आनी तशेंच हरीश बरविले तावन. अर्गां मिसां भेटयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन, नॅन्सी कस्तेलिनो उद्यावर तावन, रिटा लसरादो जप्पू तावन, जेराल्ड विन्सेंट मॅनेजर्स मँगलोर तावन आनी तशेंच कसके इरादे बसोत बऱ्या भलायके खातीर हेराल्ड डिसोजा कुलशेकर तावन, विनी डिसोजा कुलशेकर तावन आनी इराद्या खातीर ग्रेशियन मॅनेजर्स अंधेरी तावन, अनिल शाली आना मरिया बेलतांगडी तावन, बऱ्या भलायके खातीर जोसेफ सेरावो व्हिएटनाम तावन आनी तशेंच सरिल्ले आत्म्या बसोत आमी विशेश रितीन मागया. पुलगंद्रींतल्या आत्म्या बसोत मीस पडिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, शांती नोरोना कुवेट तावन, कुटमान अंतरलेला बसोत लॉरेन्स आनी एवलिन आळवा उद्यावर तावन, देवादीन एस डिसिल्वा ओमजूर तावन, देवादीन रेशल पिरेरा कटपाडी तावन, देवादीन पौल लिली रोनाल्ड गोवियस मुडबिद्रे तावन, देवादीन लॉरेन्स लोबो मँगलोर तावन, देवादीन लाजरस डिसोजा फरंगीपेटे तावन, देवादीन बॅप्टिस्ट आनी दुल्सिना अल्मेडा मँगलोर तावन, कुटुंबांतल्या बसोत एल्विरा डिसोजा उडपी तावन, देवादीन जॉन डिसोजा बेलतांगडी तावन, देवादीन पियाद मोजेस सल्डाना बँगलोर तावन, पुलगंद्रींतल्या आत्म्या बसोत मिस बेडेता एडविन आनी सेलिया अल्मेडा अंधेरी तावन,
देवादीन फेलिक्स जोसेफ फर्नांडीस बेंगलूर तावनु देवादीन फैबियन डिसोजा कायर तावनु देवादीन अब्राहम सेरावो मैंगलोर तावनु कुटुंबानंतरला बसवतु विन्नी लोबो बेंगलूर तावनु पुलगोंदरींतल्या आत्मे बसवतु विन्नी लोबो बेंगलूर तावनु देवादीन एलिझाबेथ सेरावो ताने तावनु देवादीन रोजी फलेरा आणि जॉयस डिसोजा ताने तावनु हे सर इराद्या खातीर आनी आमच्या इराद्या खातीर मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. बापा समोर सर्व आम्ही एकठांय झाल्या भक्तीन आणि माना उतरते आयकोंक आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना येया गव्यासर एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गायन आणि अर्घा दिव्या ताने केल्या स्वरूपकारा येया गव्यास एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताने केल्या स्वरूपकारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. जेजूचे अपोस्तल पुनर्जीवन जेजू थंय पुनर्जीवनपणाचो अनुभव करतात आनी व्हडा संतोशान सुवार्ता प्रकट करतात आनी समी जेजू तांच्या सांगाता आसा म्हणून अजापांनी आनी विजमितांनी रुजू जाता. आमच्या जिवितांत आमी पुनर्जीवन जेजू थंय भरवसो दवरून ताच्या पुनर्जीवनपणाच्या अनुभवान जियेल्या वेळार अजापां विजमितां अद्भुतां सोर आशिर्वादां आमी अनुभव करता. आमी थोडे फावटी केवळ अजापां विजमितां आनी आशिर्वादां खातीरच जियेल्या वेळार आमकां ती अनुभव जायनात. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना हे घडीभर आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. पुनर्जीवनपणाचें फेस्त आमी संभ्रमला. पुनर्जीवनपणाच्या त्या कुरपेक काल आमी जियोन आसा ओगी. आमच्या पातकांचे बक्षणे आमी जोड घेवया. समी जेजू काळजान तावन दूख धरतल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. आमची पातकां आनी आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेता. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. आमी परतून परतून पातक केलां सूख केल्या तुजे तावन आमी पयस सरल्या. आमच्या पातकांचे बक्षणे आमकां दी. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या जेजू आमच्या खातीर विनंती करच्या तूं बापा देवा बापाच्या उजव्या बसून आसाय. आमच्या अस्कतकायेंत तुका उलो मारूंक आमी पाठी सरल्या. तुजी कृपा सोडूंक आमी प्रयत्न करूं ना. आज आमी बक्षणे मागता. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा पास्काच्या गुटा वरवीं आमची आरंभाची व्हडवीक आमकां परतून दिवन आमच्या मनशा सैमाक तूं पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दिताय. हो पास्काचो घूट ह्या संवसारान भावार्थान मानून घेवन वर्सान वरस तो आमी संभ्रमता. सर्गा ससनाच्या मोगान आमी तो संपूर्णेन भोगूंक पावूं. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. दमदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळो श्रेश्ठ याजक आनी ताचे सांगाती म्हणजे साधुदेव पक्षेचे सांदे धर्मदूतांचेर मोस्त्रान भरले आनी तांकां शिक्षा दिवंक फुडें सरले. तांकां तांणी धरून बोंदेसाळांत घालें. पूण ते राती समियाच्या एका दुतान बोंदेसाळेचीं दारां उगडलीं
आनी तांकां भायर काडन अशें म्हळें, वसा आनी देवाळांत उबे रावा आनी हे नवे जिनिये विशयंत लोकां लागीं उलया. इतलें आयकून दीस उजवडचे आदीं ते देवळा गेले आनी थंय शिकोवंक लागले. तितल्यार श्रेश्ठ याजक आनी ताचे पक्षचे थंयसर येवन पावले. तांणी तक्षण सानेद्रीन सभा म्हणजे इस्रायलाच्या मलगड्यांची जेराल सभा चलयली आनी दमदुतांक सभे हुजीर हाडून बंदेसाळेक जण धाडले. पूण शिपायांनी येवन बंदेसाळीचीं दारां उगडलेल्या वेळार दमदूत तांकां मेळ्ळे नात. देखून ते फाटीं धांवून वचून सांगी लागले, बंदेसाळेक बिगाची बंदोबस्त सारकी आसली आनी दारां मुखार पारे उबे आसले आमी पळयलां. तरी पूण दारां उगडलेल्या वेळार भितर आमकां कोणूच मेळ्ळो ना. देवाळाचो मुक्तेसर आनी प्रधान याजक हें आयकून दमदुतांक कितें घडलें जावयेत म्हूण चिंतूंक पडलें. तितल्यार कोण एकल्यान भितर येवन सांगलें, पळया, तुमी बंदेंत घाल्ले ते मनीस आतां देवळांत आसात आनी लोकांक शिकयतात. इतलें आयकून पाऱ्याचो सरदार शिपायांक घेवन थंय धांवलो आनी तांकां हाडन आयलो. पूण लोक आपणाक फातरायत म्हणल्या भियान तांणी तांचेर कांय जुलूम केले ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो, सुस्परान ताका जाप दिली. सरेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो, ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाचेर आसतली. सरेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक उडवीक मेळटा, हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरेस्परान ताका जाप दिली. म्हजे समय मेळून सरेस्पराची कीर्त गाजया, एका ताळ्यान आमी सकड ताचें नांव हरसिया. सरेस्पराक हांव मेळूंक गेलो, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टा अणवारांतलें म्हाका ताणें निवारलें. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरेस्परान ताका जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोषपरी जातात, तांची मुखामळां लजेन केदींच बावणांत. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अणवरां आकांतांतलो ताका निवारलो. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरेस्परान ताका जाप दिली. ताच्या सेवका भोंवती वेडो घालन सरेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकून पळया, सरेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोवांत आसरो सोदता, ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच बागी. श्लोक. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरेस्परान ताका जाप दिली. उद्गार. हालेलुया गावया सौम्याक सिया, ताच्या पवित्र नांवार होगळी कुसया. हालेलुया गावया सौम्याक सिया, ताच्या पवित्र नांवार होगळी कुसया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो, आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो, ताका सतपंतल्यांक सस्नाचें जिवीत मेळच्याक. हालेलुया गावया सौम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नांवार होगळी कुसया.
हालेलुया गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावाक सगळे कुसार्या. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सांजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू निकोदेमा लागीं म्हणालो, देवान संवसाराचो असो मोग केलो, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका हातूंतल्या कोणाच्यानी ना जमच्याक जायना जमच्याक बगार ताका सस्नेक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धरलो, संवसाराची न्हीद करच्याक न्ही, बगार ताच्या मारिफाल संवसाराची सोडून जमच्याक. पुताक सत्मंतल्याची न्हीद जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना. ह्या कारणा पासत ताची न्हीद जावन गेल्या. ती न्हीद अशी जातली, उजवाड संवसारीक आयलो खरे, पूण आपली कर्तव्यां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास कालो कसो चड मोग केलो. खोटेपणा आदरतल्या मनशांक उजवाड म्हळ्यार जायना, आनी आपलो खोट्यो करून दिश्ट पडनाये म्हूण तो उजवाड येना. पूण स्वताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेच आपणे केला म्हूण पर्ग जमचे खातीर उजवाड येता. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. कश्ट केल्यान सोम्याक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. ह्या दिसांनी चड आनी चड लोक कोवीड-19 पिडे वरवीं कश्टान आसा, आस्पत्रेंत आसा आनी मरणाच्या तडीर आसा. आनी तशें जाल्यार हांव न्हू आमकां उलो येता तांचे खातीर मागोवंक. आनी हाच्या सांगाताच आमी वर्ती अजापां विजमितां आनी अद्भुताय अनुभव करना आसा. म्हणजे हे पिडेंत आसली देवाक उलो मारता आसतना दैवीक खाकोतीच्या आसऱ्याकाल वेता आसतना दैवीक खाकोतीत वारीन तांणी बरें जाल्लें, तांणी गूण जाल्लें. अजापांनी विजमितांनी म्हणल्या बरी देवान तांच्या जिवितांत बरेंपण केल्लें आमी आयकता. तेन्ना आमकां उडास येता. थंयसर रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 20व्या बडीर देवाचें उतर म्हणटा, देवाची कृपा चड आनी चड मनशा कुळाचेर देंवता आसतना ताच्या नांवाच्या मानाक स्तुती होगळापी अधीक दामाशान ती वाडली. वय मनशा देवाक उलो मारता आसतना देवाची कृपा मनशाच्या जिवितांत वाळून येता. आमी पळयता आपोस्तल भियान म्हणल्या बरें ते आसले समी जेजू कुर्सार मेल्ल्या वेळार. आनी उपरांत जेन्ना पुनर्जीवन जेजूचे अनुभव तांकां जाता आनी उपरांत पवित्र आत्म्यान ते भरतात, म्हणजे तांच्या जिवितांत देवाची विशेष कृपा वळून येता. तांची सर पातकां बगसतात, संपूर्ण तरान नव्यान ते रचन जातात आनी ते सुवार्ता परगट करता आसतना कितलीं अजापां विजमितां थंयसर जातात. प्रधान याजक आनी तांचे सांगाती मोसरान भरोवन ह्या आपोस्तलांक जैलान घालतात, बंदेन घालतात आनी कश्टितात. पूण थंयसर आंज बडवो तांकां बंदेन सयत दिश्टीक पडटा. थंयसर आंज बडवो बंदेसालाची दारां उक्ते करता. आनी हे अजापांनी विजमितांनी म्हणल्या बरी हे अपोस्तल धर्नूत जैलांतले बंदेंतले भायर येतात आनी बंदेसालेची तीं दारां आनी ताका तें थालें आनी ताका घाल्लें तें बीग लॉक तशेंच आसता. आनी परतून येवन ते देवाळांत सुवार्ता परगट करतात. आनी सुवार्ता परगट करता आसतना वरती अजापां विजमितां अद्भुतां थंयसर जातात. पळय आमी दैवीक खाकुतीच्या आसऱ्याकाल आयिल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत वरती अजापां विजमितां जातात. समी जेजू निकोदेमाक म्हणटा आयच्या वांजेलांत, पळय देवान ह्या संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताणें समर्पण दिलो. ताचे थंय सतमंतला कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बकार हर एकल्यान सासणीक जिवीत जोडच्याक. आनी मंदरसून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा, देवान
ताज्या पुताक धाडलो संवसाराची नीत करच्या खातीर न्ही, जडती करच्या खातीर न्ही, बगार ताचे थंय तांकां बादशावी दिवच्याक. ह्या संवसारांत मोगाचे न्हू आमची कितलीं जाण जडती करतात, आमचे नीत करूंक पळयतात, आमच्या विशयांत वायट उलोवंक पळयतात, या आमकां आड पांय दिवंक पळयतात. पूण दैवीक खाकूत आमच्या जिवितांत येता आसतना आमची सर पातकां बोगसतात. सांत फावस्तिना मुखांत दैवीक काकुतीचें भक्तीपण देवान ह्या संवसाराक परगट करता आसतना देव म्हणटा म्हज्या रस्त्यांतावन हांव पात्येणी आशेतां, विस्वास आशेतां, अस्कत आत्मे आनी पातके आत्मे म्हजे सरशी येवंक केदींच भियेना जावं दी म्हणून तांकां शिकय. तांची पातकां सगळ्या संवसारार आसल्या रेवेच्या खाणांत तितलीं अधीक जाल्यार म्हज्या अपरिमीत अधीक गुंडाळेच्या काकुतीच्या दर्यांत तीं सगळीं बुडोवन वेतेलीं. आनी त्या दैवीक खाकुती थंय आमी जियेत आसतना देव आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता तो करतलो. आनी आमी विशेश तरान ह्या दिसांनी कोवीड-19 पिडे वरवीं आनी ह्या पिडेक संबंद जावन कितले जाणांनी काम होगडायलां, कश्टां अनवरां समस्यांत आसात, तांचे खातीर आमी मागया दैवीक खाकूत सगळ्या मनशा कुळाक ह्या अनवरांतलें निवारण दिमात न्ही, सर कश्टतल्यांक बुजोवन दी आनी तांच्या जिवितांत देव तांकां पावोवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. आबा बापा सर्गींच्या घे बुंडो घे बाय, रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचें दितां तुका, पुरो आमकां तुजी कृपा, दुसरे खंयचे आमकां नाका. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमचे नेक्या पयसे पुजा दावा सिरस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूचे आमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देवसैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सिरस्परांतय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वाचुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका धीन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधीक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ससनाच्या जिविता जल्मलेलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींचीं. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवानपणांत सगळ्यांक नवें जिवीत उब जाता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासचा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा
बापा तूं खरोच पवित्र आनी सगळ्या पवित्रपणाची तूं जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरवसो जर मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या आमालगड्यांचो आमी उडास करया बापा तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांवकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांडमेट्स येसविडीचे मार्तीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. समिया जेजून शिकयल्लें तें मागणें आमी व्हडा भक्तीपणान म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत सवस्त दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातनांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां तुज्या कुशप्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवें आसो तुमचे सगळें आसो माय मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेंकवेता ती आमचे जरती आनी गॅस साडीन जावं तुज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त
देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळयली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें आमचे देवांचे म्हाका फावना तुमच्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमीन. हे म्हज्या काळजान स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता ये तूं सोम्या परता. तुझे घरी येवन पावला काळजादार उगडून रावला. तुझे घरी येवन पावला काळजादार उगडून रावला. रास तूं करया बिडाळा निवास कर म्हज्या घरा. आमी दोळे धांपया आनी अत्रेकाच्या कुमगाराचे मागणे आमी करया आनी म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोवपोई सक्रामेंतांत बोबोय सकले खरोच हजारा साय म्हण हांव पाती येतां. तुज्या दैवीक काकोतीतय देवी काकुटी हांव संपूर्ण पात्यणी दवरतां. पतीने दवरता तुज्या दैवीक काकोतींत देवी काकुटी सर म्हजी पातकां बोगोस म्हणजे पदकां म्हज्या काळजांत तूं राव. काळजांतरा पवित्रपणाच्या वाटेन पवित्रपणाच्या वाटेन तूं म्हाका चलय. म्हाका असलय तुजेर भरवसो दवरून ह्या संवसाराच्या सर अडकळीचेर हांवें जैत वरीशें कर. कश्ट आनी आकांता वेळार निराश जावंक आनी भरवसो सांडूंक म्हाका दिनाका. तुजे थावन म्हाका केदींच मेकळो करिनाका. मेकळो करिनाका. आमेन. प्रार्थोया. खणवळ्या बापा सर्गींच्या देण्यांनी तुवें म्हाका भरल्याय. आमच्या आदले पातकी सालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बळ दी. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातेनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी तूं दयेन आयकून घे. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जगती मेटां काडूंक तांचे खातीर आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर H8 570 आनी 100 पेज नंबर 76. Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia. आमचो सोडबंदार सदांच आमचो भुजबंदार. सोमी आमचो सोडबंदार सदांच आमचो भुजबंदार. राखता आमकां एक दिसा दिवता सो वादार. राखता आमकां एक दिसा दिवता सो वादार. Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia, सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia. मोगाळ पुता सोवे आमकां मरी आशिर्वाद दिवं आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.